भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या फुडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दीस पडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळात आमच्या सोम्याक आमी अर्घा दिवया. म्हज्या देवाचें चित्र म्हणटा साम 103 वर्स 1 to 5 बापूरब्यान म्हणटा की आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. म्हजें सगळें अंतस्करण ताची स्तुती करूं. आमचें सगळें अंतस्करण त्या सोम्याची स्तुती करता आसतना सांगाता म्हणया आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. म्हजें सगळें अंतस्करण ताची स्तुती करूं. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर आणि ताचे उपकार केनीस विसर नाका. सगळे तुझे अपराध बक्षिता सर तुझी पिडा पयस करता. तुझो जीव फोंडांतलो निवारता. तुझ्या माथ्यार मोगाचो आनी काकुळटीचो मुकुट घालता. तुझी जीभ आपल्याने तुका दोशी करता. गरुडाच्या तरणाटपणा परी तुझे तरणाटपण उसरतले. ह्या वेळा म्हणटा की देवाचे उतार तुझो जीव फोंडांतलो निवारता. सर तुझी पिडा तो पयस करता. सोमाराच्या दिसा सर आमची पिडा तो पयस करता. आनी तसल्या धन्याक आमी अर्घा दिवया. ताका वाकणट आसतना ताका दिनवस्त आसतना ताका स्तुती करता आसतना सगळे आमची पिडा पयस करता. गायनाद्वारी ताका आमी अर्घा दिवया. ताका आमी वाकणया. ताका आमी दिनवास आनी सगळे सांगाता म्हणया वेळार स्तुती हांव तुजी गायता. सोम्या स्तुती तुजी गायता. सोम्या तुझे नाव ते व्हरते व्हरते जावन आसा. स्तुती हांव तुजी गायता. सोम्या स्तुती तुजी गायता. सोम्या तुझे नाव ते व्हरते व्हरते जावन आसा. स्तुती हांव तुजी गायता. सोम्या स्तुती तुजी गायता. सोम्या तुझे नाव ते व्हरते व्हरते जावन आसा. स्तुती हांव तुजी गायता. सोम्या स्तुती तुजी
पुताचें नांव जावं वर्ते आनी वर्ते आनी वर्ते. हांगा 2 टेस्टिमनी आसा, आयकुया. ते जेजूक आज आमी अर्घ दिवया. हांव फेल्सी उलयतां, न्यू न्हू. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हाका ऑक्टोबराच्या 28 तारीखेर म्हज्या दंपरांत मस्त दूख आसली. दंपरांत हांव न्हू सकयल पांयाचे तळवे मुसर. मागीर हांवें ताका म्हजे कडेन एक मुलाम आसलें तें बरें करून पुसून नायलोनाचें नी कॅप घालें. आनीक तरी पूण ती दूख सुमार जावना. सगळी रात हांव हिटींग पॅड दवरून ताचेर न्हिदोन आसली आनीक देवा कडेन मागून आसली. वर्ड ऑफ गॉड म्हणून आसली. आनी तशेंच मागीर सुमार जावना, सगळी रात दूख आसली म्हाका. मागीर हांवें सांगलें म्हजी दूख बरी जाल्यार हांव टेस्टमनी दितां म्हणून. सकाळीं उठ्ठना म्हजो पांय बिलकूल एकदम सारको समा आसा, कांय दूख नासली. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगळाक तुका सुम्या जेजू, वंदन तुका सुम्या जेजू, आराधन तुका सुम्या जेजू. हालेलुया हालेलुया. थँक्यू जीजस. हांव शॉन मँगलोरतावन. ऑगस्टान म्हाका एक दीस सकाळीं उठतना पेंकाड आनी पांय दूख सुरू जावन उठोंक सोलोंक बसोंक कितेंच करूंक कश्ट जाले. हॉस्पिटलांत टेस्ट करतना डिस्क बल्ब जावन स्कॅटिका नर्व पिंच जाल्यार इमिडिएट ऑपरेशन करीचें म्हणून एडवायस दिलें. तेन्नाच म्हाका म्हज्या कुटुंबाच्या एकल्यान ब्रदर प्रकाशाचें लिंक धाडलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिवन रिपीट करूंक सांगलें. हांवें तें रिपीट करूंक स्टार्ट केलें आनी म्हाका बरेंपण जावंक सुरू जालें. ऑपरेशन करनासतना म्हाका गूण केल्ल्याक हांव सोम्या जेजूक अर्गां दितां. प्रेज यू जीजस, थँक्यू जीजस, हालेलुया. सांगाता 5 बासवणी ह्या सकाळच्या वेळार उत्साहार या. कित्याक ताका अर्घ दिता आसा, ताका अर्घ दिवया, ताका वाकणया, ताका दिनवास या. ताणें ताची उतार धाडून हर एका दिसा आमच्या आत्म्याक जीव दिवन आसा. सांगाता म्हणया साम चॅप्टर 57 वर्स 1. म्हजी काकूळ कर देवा, म्हजी काकूळ कर, कित्याक हांव तुका शरण येता. वेगना संवत्सर तुज्या पाकटेचे सवळेत हांव आसरो घेता. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 13. पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे सर्वेच प्रचना उलो मारतलो, हर एकलो तारण सोडतलो. साम चॅप्टर 91 वर्स 11. तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका रातच्याक आपल्या दुतांत ताणें आज्ञा दिल्या. साम चॅप्टर 121 वर्स 8. तूं भायर भितर सरतना सर्वेच पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाळ. साम चॅप्टर 136 वर्स 23. आमच्या कश्टांत ताणें आमचो उडास केलो, कित्याक ताचो मोग ससनाक तगता. परत एक टेस्टिमनी आसा, आयकुया. त्या दनयाक आमच्या अर्घ दिवया. हांव बँगलोरतावन. म्हज्या न्हवऱ्याक कोवीड पॉझिटिव्ह जालें. नेक्स्ट डे आमी कंटिन्यू मागणें करून आमचें टेस्टाक दिलें. आमचो भुरग्यांचो आनी म्हजो रिपोर्ट नेगेटीव आयलो. दुसरी म्हजी साक्स्तावन आसा. म्हाका सुमार वर्स जाता राती म्हज्या सपनांत जीवदाळी म्हळ्यार सोरो सदां न्हीद म्हाका दिसतलो. न्हिदोंक म्हाका जायनासलें बिलकूल. दोळे धांकले तक्षणा जीवदाळ म्हज्या सपनांत येतली. मस्त भियेतली हांव. मागीर परत पिटिशन घाललें. मागण्याचें कंटिन्यू वर्ड ऑफ गॉड आयकलें आनी रिपीट केलें. म्हाका त्या दिसतान सपनां पडना. तेंच वायट वारें म्हाका आतां येना. तशें तिसरी म्हजी टेस्टिमनी. म्हज्या दुवेक पेटो सबलो. मस्त भियेली, घबरली, न्हीद येनासली, जीव सगळी कंपतली. परत हांवें पिटिशन घाललें. कंटिन्यू मागणें केल्या वेळार म्हजें धैर्य आयलें आनी म्हजें चेडूं आतां बरें आसा. 4थें जावन आसा. परत म्हाका म्हज्या ब्रेस्टांत मस्त दूख आसली. 3 वरांच्या मागणार कंटिन्यू जेजू लागीं रडोन मागतना म्हजी दूख संपूर्ण मायक जावन बऱ्या भलायकेंत हांव आसा. देवाक जावन अर्गां, होगलाक महिमा. मागणाचो स्पिरीट वाडयल्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. आज सकाळीच्या वेळा मोठो नियाळ ह्या वेळार आमी स्वागत करया. लुका प्रमाणे शुभ वार्तांत 18:35 वळी. लूक चॅप्टर 18 वर्स 35. जेजू एका कुरड्याक दिश्ट दिता. जेजू एका कुरड्याक दिश्ट दिता. पळया म्हज्या मोगाचेर हांगा. जेजू येरिको शहराच्या लागसार पावतना एक कुरडो मार्गात देगेन बसून भीक मागून आसलो. कुरडो मार्गात देगेन बसून भीक मागून आसलो. लोकांसमोर तेणे पाशार जाता आसतना भीक मागून आसलो. तो एका लोकांचो जोमो पाशार जाता आसतना जाल्लो आवाज आयकलो. ताका दोळे दिसनातले कांयच ना. लोक वेता बोमारी जावं फ्रो आवाज येता. कानान जायतो आवाज येता. पाशार जालो आवाज येता आसतना
किती गजल ही म्हूण ताणें विचारले. ताणें एकल्याड विचारले कितें गजाल, लोक कित्याक धांवता, लोक कित्याक हरियाणीन वेते सांगा म्हूण. कित्याक म्हळ्यार ताच्या भितर कितें आशा आसली जावं फुरो, कित्याक कितेंय हांगा चलता त्या खातीर लोक परत धांवता. बेश्टे धांवना, कितें अचापा घडतें आसा, कितें बरेपण घडतें आसा, जावं फुरो कोणी एकलो गुण करतलो आयला, जावं फुरो म्हजी दोळे दिसनात. आज मोठ्ठो आमकां जावं आसा, आज आमी जबाब राखून आसा. जाय तर त्या दाळा म्हाका बरेपण एग्जाम्पल पळय आमच्या मोगाचे न्हू. एक आमच्या कुटुंबांत कोणाक एका सांद्याक एक खंयची पिडा आसा जाल्यार इवन कोवीड आयिल्ले जावं फुरो, इवन कॅन्सर जावं फुरो, हर एकल्याची आशा अंतुतान त्या दाळा म्हाका बरेपण मेळटा. वय ना वय ना वय. हर एकल्याची आशा आसा. पिडेन कंटिन्यू आमकां लोळा जमले कोणाची आशा ना. इवन त्या पिडेचेरूच आमी राव जमली ना, आमी क्या दाळा बरी जाता. इवन डॉक्टर गेल्ले वय जाल्यार रे डॉक्टर म्हाका क्या दाळा बरेपण लाभता, त्या दाळा हांव बरो जाता. इवन पांयाक एक्सिडेंट जाला, हार्ट ब्रेक जाला जावं फुरो, प्लास्टर घाला, डॉक्टर हे प्लास्टरनी क्या दाळा काडूंक, हांव क्या दाळा बऱ्या रितीन चलोवंक शकता. आशा आमचे भितर हर एकल्याची आसा. आशा बरी, आशा आसल्यान सुख ना. आशा आसल्या कारणान खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू ह्यो ह्या कुरडो विचारता की खंय वेता तितलो लोक, खंय वेता तितलो ताजे भितर आशा आसली. म्हाका पळयची, म्हाका पळयची, पळोवची आशा ताजे भितर आसल्या कारणा खातीर तो कितें करता, लोकां लागीं विचारता, लोकां लागीं विचारता. थंय नजरेचो जेजू, नाजरांतले जेजू हे वाटेन वेता म्हणून कोणें म्हणलें नाजरांतले जेजू ह्या वाटेर वेता. ताका सांगले. हे आयकून ताणें बोब मारली. हे आयकून ताणें तक्षण बोब मारली. म्हळ्यार जेजू विशान ताका पयलेच कळीत आसले. हालेलुया. म्हळ्यार तो वेट करनासलो, तो राखो नासलो. म्हाकाय एक फावटी जेजू लागीं वचाचें, म्हाकाय जेजून हात लायचे. इतल्या लोकांक ताणें बरें केलां जाल्यार तो जेजू म्हाकाय बरेपण लाभयतलो. त्या खातीर लोकांचो जमो धांवता आसतना ताचो आवाज आयकला तक्षण ताचे भितरली आशा परतून जागोवंक लागली. त्या भितरली आशा जागोवंक लागली आनी तो थंड बसूना. लोकांक एकलो कोणा म्हण धरता आनी विचारता तो कित्याक धांवतात, कित्याक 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 ताचे भितर आशा ताका कळीत आसले. जेजू एकलोच म्हणजे दोळ्यांतले दिश्ट दिवंक शकता. कोणेंय सांगलें जावं फुरो आनी कोणाक बरेपण लाभलें आयकलें जावं फुरो ताणें. त्या खातीर क्विकली तो लोकां लागीं विचारता आसतना ताका म्हणटात पळय कितें म्हणल्यार जेजू नासरेन, जेजू ह्या वाटेर आयला, जेजू आयला म्हणल्यार तक्षण तो आनी तडबाड करून हांव वेट करून वतना सडनली तो बोव मारता. कितें म्हण बोव मारता पळय, जेजू दाविदाच्या पुता, म्हजी काकळूत कर. पळय एक वॉइस, एक आवाज आशेचो, बरेपणा जोडग्योचो, उर्बेचो, तानेचो एक आवाज जेजूच्या कानाक पडटा, जेजूच्या कानाक पडटा. बोब मारता म्हज्या मोगाचे न्हू. जेजू जाणा जाता ह्या ताळ्याचो. कित्याक म्हळ्यार हो व्यक्ती ह्यो लोकांच्या जमेचो आवाज आयकून लोकां लागीं विचारता आनी जेजूचें नांव त्या व्यक्तीन सांगल्या तक्षण वायट करिनासतना तो जेजूचें नांव उलो मार. जेजू दाविदाच्या पुता, म्हजी काकळूत कर. काकूळत करूंक तुज्या लागीं मात्र साध्य आसा. कित्याक तूं काकुळदार जावन आसाय. हांवें आयकलां कितल्या लोकांचेर तुवें काकू देंवयलाय, कितलो एक बरो जाला. आज म्हजी एक काकूत करनाय गी, म्हजी एक काकूत करनाय गी. मुखल्यान वेतल्या लोकान तोंड दांप म्हणून ताका बेश्टयले. तूं कितें कुरडो, तुका खंय आमकां चलतले खंय जेजू मेळना जावं फ्रंट तुका आनी खंय म्हणून लोकांनी बेश्टयले. पूण तूं जेजू दाविदाच्या पुता. परतून मोडा तळांत तो जेजू दाविदाचे म्हणून एकच आशा, हांवें जेजूक अनुभव करूंक जाय, हांवें जेजूची सगत अनुभव करूंक जाय. थांबा नासतना कितले आड्यों दी, कोणी कितें म्हणून दी, जायना तुज्यान. तुज्या जेजू लागीं पावूंक जायना. कित्याक लोकांचो जो इतलो आसा की जेजू कोणा म्हूण हात लायतलो आनी तुका जाय कितलो कितें पळय मुळागी जावं की पुरो जस्ट आमी इमेज करचे जाल्यार ह्या कुरड्याचो भावार्थ पळय म्हज्या मोगाचे न्हू. परत थांबा नासतना ताका कळीत आसा जेजूच्या शिवाय दुसऱ्या कोणाच्यानच म्हजे दोळे उक्ते करूंक जायना.
हालेलुया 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 ते जेजूक ताचो आवाज आयकता. कितलोय लोक त्या सुवातेर आसूं दी, कितलो लोकांचो बोबो आसूं दी, कितलो लोकांचो आवाज आयकूं दी, ताच्यान की एक आवाज जेजूच्या कानाक अशें पडटा की तो आवाज जावन आसा तानेल्लोसो आवाज, भुकेल्लोसो आवाज, वेट करून राखून आसतासो आवाज ह्या कुरड्या व्यक्तीचो जावन आसा. जेजू सडनली त्या सुवातेर म्हणटा ताका मुखार हाडा. आनी जेजू विचारता कितें करीचें म्हूण तुजी आशा, कितें करीचें म्हूण तुजी आशा. तेन्ना तो व्यक्ती म्हणटा जेजू म्हाका एकच आशा आसा, म्हाका तुका पळयचें, म्हाका तुका पळयचें, म्हाका तुका पळयचें, म्हाका दोळ्याक दिश्ट जायची, म्हाका दोळ्याक दिश्ट जायची. जेजू म्हणटा घे परत तुजी दिश्ट. हालेलुया हालेलुया. म्हज्या मोगाचें आजच्या दिसा आमच्या जण एकले आशा आसूंक जाय. कोण खंय म्हणून दी, कितेंय म्हणून दी, आमची आशा जेजू ते आसूं दी. जावं फुरो 10 म्हयन्या उपरांत, जावं फुरो 4 म्हयन्या उपरांत, जावं फुरो 5 वर्सां आमचे प्रॉब्लेम सॉल्व जावना जाल्यार ती आशा आमी केन्ना निराशा करून घेवची नाका. कित्याक आकाश सकयल पृथ्वीच्या वयर जेजूच्या नाजराच्या नांवा शिवाय आमकां सुटकेचे, सोडवणेचे, आमचे पातकां भोगसूची, आमकां निताळ करचें, आमकां बऱ्यापण करचें एकच नांव जावन आसा तें जेजू. ह्या संवसारांत आनी सर्गार तेच नांव जेजूचें जावन आसा. ताच्या सांगाता आमी हमेशा हर एका वेळार रावूंक जाय. त्या खातीर आतांच आमी त्या सुम्या सांगाता रावया. फालांनी परवांनी आनी कोण सांगल्या वस्तूचेर न्ही. आमचो भावार्थ ते जेजू त्या कुरड्याक म्हणलें नाका म्हूण लोकांनी बेश्टयले. तो शांत रावना, कंटिन्यू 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 उलो मारूंक लागलो. आमच्या जिवितांत हर एक दीस त्या सुम्या सांगाता रावया, हर एक घडी त्या सुम्या सांगाता रावया, हर एक वर्सां म्हयने त्या सुम्या थंयच आमच्या जिविताक बांदून हाडया. तोच विचारता पुता कितें करीचें म्हूण म्हजी आशा. आज सोमारच्या दिसा कितें करीचें म्हूण म्हजी आशा तुज्या जिवितांत सांगा. सोम्या म्हज्या पुताक काम जाय. सोम्या म्हज्या घरांत ह्या म्हयन्याक कार्य दवरलां. सोम्या म्हज्या कुटुंबांत आज कितें करूंक चिंतलां हांवें. सोम्या आनी कितें विंगड विंगड तुमची गरजो सांगा. आज तुमच्या मागण्या आयकतलो जेजू आज खंडीत तुमच्या मागण्याक तो कान दितलो. जाणें केलें आमचो हात आमच्या काळजार दवरया आनी त्या जेजू लागीं उलया आनी आमचें जिवीत त्या जेजूक समर्पीत करया. त्या जेजूच्या आमचें जिवीत आमी दिव्यान करया. होगळी हांव तुजी गायता सोम्या, होगळी तुजी गायता सोम्या. तुझे नाव ते व्हरते व्हरते जावन आसा. होगळी हांव तुजी गायता सोम्या, होगळी तुजी गायता सोम्या. तुझे नाव ते व्हरते व्हरते जावन आसा. तुझे नाव ते व्हरते व्हरते जावन आसा. तुझे नाव ते व्हरते, तुझे नाव ते व्हरते व्हरते जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आज 28 दिसाचो उपासाचो दीस जावन आसा. आज 28th डे फास्टिंग दीस जावन आसा. ह्या 28 दिसांच्या उपासाच्या दिसा तोच जेजू आमकां आनी आमच्या कुटुंबाच्या सहसन्यांक आनी जण एकल्या सगळ्या संवसारांतल्या लोकांक तो तुजे आशिर्वादीत करून दी, बेसांव आनी बरोवन दी म्हणून आज मागया. आयचो दीस तुमचो जण एकल्याचो आशिर्वाद आसूं आनी बेसांव असो जावं दी. आमेन.